नमस्कार, पळूया प्राईम खबरो. वेचणूक जावन आपण प्रधानमंत्री ना, प्रधानमंत्री सिंगान केली राहुल गांधीक वाट मेकळी. म्हणटा मोदी प्रधानमंत्री जाल्यार देशाचो घात. भ्रष्टाचाराची प्रकरणां फाटलेल युपीएतली. सेजान काडिल्ल्या कामगारांच्या प्रश्नाचेर सेजा कामगार संघाची 15 तारखेर बसका. 1,500 कामगारांक काढले. कामगार म्हणतात मिनाची ई पावणी बेगीन करची. पीडब्ल्यूडीचे कोट्यांनी रुपयाच्या घोटाळ्यांत क्रायम ब्रांचीन एनएसयूआयचे सुनील कौठणकाराकडच्यान मागली माहिती आनी डॉक्युमेंट. चर्चिलाच्या स्कॅमाची चौकशी सुरू. मराठी राजभाषा केली ना जाल्यार लोकसभा वेचणूक लढोवपाची मराठी राजभाषा आंदोलनाची सरकाराक शिटकावणी. तालुक्यांनी घेतले जाहीर सभा. एका आरोपीक जामीन मेळ्ळो म्हणून कांयच जायना. विष्णू म्हणटा जबानी घेतले तेन्ना पुलिसांक दितलो सगळे पुरावे. आरोपी साक्षीदार आनी कारस्थान करतल्याचेंय नांव. माड्डोळा लोकांक लायटीची हजारांची बिलां पळोवन शळक घाम. वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांक लोकांचो घेराव. कंप्युटराक लागून चूक इंजिनियरान केले स्पश्ट. खबर विस्तारान. नवे लोकसभेत प्रधानमंत्र्याची जबाबदारी युपीए नवे फुडाऱ्याकडेन दितली. आपूण रैसींत आसचो ना अशें म्हणत प्रधानमंत्री मनमोहन सिंगान राहुल गांधीची वाट मेकळी केल्या. पार्टी योग्य वेळार उमेदवार जाहीर करतली. मोदी प्रधानमंत्री जाल्यार देशाचो घात जातलो अशी जापय ताणें दिली. भ्रष्टाचाराची प्रकरणां फाटले युपीएचे काळांतली. ते उपरांत लोकांनी युपीएक परत सत्तेर हाडली अशीय जाप तांणी दिली. युपीएचे दुसरे टर्मात 4.5 वर्सांत दुसरे फावट प्रधानमंत्री मिडिया मुखार आयलो. In a few months' time after the general election, I will hand the baton over to a new Prime Minister. I am not going to be a candidate for the Prime Ministership if the UPA were to come back into power. Rahul Gandhi has outstanding credentials to be nominated as the presidential candidate, and I hope our party will take that decision at an appropriate time. As far as the charges of corruption are concerned, most of these charges relate to the period of UPA 1. We went to the electorate on the basis of our performance in that period. The people of India gave us the mandate to govern for another 5 years. I have full confidence that the next Prime Minister will be from the UPA coalition, and that without discussing the merits of Mr. Narendra Modi, I sincerely believe that it would be disastrous for the country to have Narendra Modi as the Prime Minister. उस व्यक्ति के संबंध में यह कहना कि उनके प्राइम मिनिस्टर बनने से यह देश बर्बाद हो जाएगा, यह बहुत ही हास्यास्पद। एसआईटी ने क्लीन चिट दे दी है, कोर्ट ने क्लीन चिट दे दी है, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इस प्रकार का स्टेटमेंट देना यह बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और प्राइम मिनिस्टर के इस स्टेटमेंट को मैं कंडेम करता हूं, मैं इसकी निंदा करता हूं। प्रधानमंत्री जी ने यह भी स्वीकार किया है कि सत्ता के 2 केंद्र हैं। भारतीय जनता पार्टी तो पहले से ही यह कहती रही है, इस प्रकार की सरकार से जिसके 2 सत्ता के केंद्र हों, उससे कभी भी अच्छे कामों की अपेक्षा नहीं की जा सकती। इसका मतलब कि एक जो आज़ादी चाहिए निर्णय लेने की, वह निर्णय लेने की आज़ादी पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। सेजान काडिल्ल्या कामगारांच्या प्रश्नाचेर चर्चा करपाक सेजाच्या कामगार संघाची 15 जानेराक बसका जातली. सेजा गोवान आतां मेरेन 1423 कामगारांक काडल्यात. मायनिंग बंद आशिल्ल्यान अर्थीक परिस्थितीचें कारण दिवन सेजा कामगारांक काडपाक लागला. ह्या कामगारांक कंत्राटदार तरी घेवचे अशें कामगार संघ मागता. काडिल्ले मिनाची ई पावणी बेगीन करची म्हूण कामगार केंद्र आनी राज्य सरकारा कडेन मागतात.
आता डिसिजन घेतला आम्ही आता एक जनरल बॉडी आम्ही स्वतः आमचे इंटरनल युनियन आमच्याकडे प्रोफेशनल असो लीडर कोण ना आम्ही लीडर न्ही आम्ही एक कामगारांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आणि आम्ही का प्रत्येक गोष्ट आम्ही कामगारां विचारल्या शिवाय कसलो स्टेप घेना तेन्ना आम्ही आता एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिटींग 15 जानेवारीक घेवपाची ठरयल्या आणि आम्ही हो जो इश्यू आता जो कितें चालू आसा डिस्कशन चालू आहा हे आम्ही लोकांपर्यंत आमच्या कामगारांपर्यंत पावयतले आणि कामगारांची जे कितें कामगारांची व्ह्यूज येता त्या प्रमाणे आम्ही फुडें फर्दर स्टेप घेतले आता ही नोटीस जी तेंच्यांनी गव्हर्नमेंटाने दिल्या तितून आमच्या वर्करांची ले ऑफी खातीर 405 नांवां आहात हे म्हणजे हे 400 पूण आमचो प्रयत्न आसा ही बाबा 405 लोकां भितर तरी आनी काही कमी जावंक शकता आनी म्हणजे दुसऱ्या युनिटाक खंय तरी एंगेज करूं शकता आमचे कामगार आणि कंपनी बाबा तांकां पॉझिटिव्ह विचार करून थोडे खंयसर तरी लेबर कॉन्ट्रॅक्ट आहा ते कमी करून आमच्या लोकांक हे करता जाल्यार हे आमचे प्रामाणीक प्रयत्न ते हेका आसतले. टेंडर नासतना रस्त्याची कामां केल्ल्यान जाल्ले PWDतले कोट्यांनी रुपयाचे स्कॅमात क्रायम ब्रांचीन NSUIचो उपाध्यक्ष सुनील कौठणकारा कडच्यान म्हायती आनी डॉक्युमेंट मागल्यात. चर्चिला आड कागाळ ताची आशिल्ल्यान ताका क्रायम ब्रांचीन शुक्रारा आपोवन व्हेल्लो. ताचेच कागाळीचे चर्चिल PWDचो पारकार आनी कॉन्ट्रॅक्टरा आड FIR घाला. रस्त्याचे 258 कामाचे हे स्कॅम. PWDचे 300 कोटीचे टेंडर स्कॅमात कागाळ करपी आणि NSUIचो उपाध्यक्ष सुनील कौठणकाराक शुक्रारा क्रायम ब्रांचीन आपोवन व्हेल्लो. ह्या केसीची चौकशी करपाक DYSP सॅमी तावारिसान कौठणकारा कडेन केसीचेर डॉक्युमेंट मागल्यात. We discussed about some of more documents that are required and I am in the process of getting more documents pertaining to the particular 258 tenders and at the same time he has asked for some original copies of some documents that also I will provide. आदलो PWD मंत्री चर्चिल आलेमाव आणि PWDचो आदलो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर PT पारकारा आड क्रायम ब्रांचीन सोमारा FIR घाल्लो. चर्चिलान PWDतल्या हेर अधिकाऱ्यांबरोबर मेळून 300 कोटींची स्कॅम केला. रस्त्याचे कामाच्यो 258 वर्क ऑर्डरी टेंडरा काडिनासतना काडिल्ल्यो म्हणपाचो आरोप कौठणकारान कागाळींत केला. चर्चिलाक अटक करची म्हूण तो मागता. It is a very serious offence. Looting of the state exchequer is not an ordinary offence. It is a serious offence. It is a case of cheating is there. Section 420 is there. Section 403 and 409 of public servants indulging into corruption is there. Prevention of Corruption Act Section 13 is there. So it is quite serious and he should be arrested as soon as possible. चर्चिल देश सोडून वचपाक शकता. क्रायम ब्रांचीन ताचो पासपोर्ट तरी जप्त करचो अशें कौठणकार मागता. I have requested them is to immediately impound the passport of Mr. Churchill Alemao and PT Parker, who is the engineer in the PWD, as they have looted the state left, right and center. The loot is in hundreds of crores. So it is very easy for him to run from India, and that is what will happen if the crime branch doesn't impound their passports. They will run from India. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास चारी. घेऊ एक व्यावसायिक विसव.